त्यांचो फ्लॅग रस्त्याचेर मारून दाखोवपाचे हेतून की आमच्या गोंयांत शांतता प्रेमी जो आमचें गोंय जें आसा गोंयांत सुद्दां ट्युरिजम येता गोंयांत ट्युरिस्ट येता पूण भंय दिसता हांगा तेंचे मनीस कोण रावता काय रावता हें खबर ना। पहलगाम जाल्ल्या आतंकवादी हल्ल्याचो राज्यांत सगळीकडे निषेध जाता। मजगती राज्यांत कांय वाठारांत रस्त्यांचेर पाकिस्तानचे झेंडे रंगयल्ले तशेंच ताचे पोस्टर चिकटयल्ले दिसून आयले। काणकोण रस्त्यार पाकिस्तानाचो फ्लॅग रंगयल्लो ही खबर सुरू आसतनाच गिरी जंक्शनार या फ्लॅगाचे पोस्टर चिकटयल्ल्याचे आयकुपाक येता। या घटनेची दखल घेत काणकोणचे आमदार तशेंच सभापती रमेश तवडकर हांणी या संबंधान पुलिसांत कागाळ नोंद केल्या। तर म्हापसा पुलिसांनी गिरी जंक्शनार वचून फ्लॅगाचे स्टिकर्स थंयच्यान काढले। त्याच प्रमाण हाचेर तांणी फुडलो तपास सुरू केला। हे कोणे केला आनी कित्याक लागून केला हाची सखोल चौकशी जावंक जाय अशी मागणी समाज कार्यकर्ता संजय बर्डे हांणी केल्या। नमस्कार, आम्ही असा सद्याक गिरी जंक्शन लोकेशन म्हटल्यार गिरी गव्हर्मेंट प्रायमरी प्राथमीक स्कूल आसा व शिवाजीचो जो स्टॅच्यू आसा त्या जंक्शनाचेर सद्या आमी आसा। एक रस्तो पर्रा सायडीक वयता ह्या लोकेशनाचेर सद्या आमी आसा। आता ज्या दिसा जम्मू काश्मीर पहलगाम जो ट्युरिस्टांचेर इंडियेच्या ट्युरिस्टांचेर जो अटॅक जालो त्याच्या उपरांत आमी पळयला की आख्ख्या देशभर गोंयान एक पीसफूल प्रोटेस्ट आनी जे मरण पावल्यात आमचे इंडियेचे ट्युरिस्ट तांकां एक श्रद्धांजली दिल्ली गेली। त्याच्या उपरांत आमी पळयला की पाकिस्तानाचे काही फ्लॅग जे आसात हे गोंयच्या रस्त्याचेर आमकां दिसण्याक येता। आयज अशेंच काय थोडे फ्लॅग जे आसात हे आमकां गिरी जंक्शनाचेर ह्या रस्त्याचेर दिसण्याक येयलेले आसा आनी जे फ्लॅग मारल्यात पाकिस्तानाचे तेचेर रेड मार्करान क्रॉस मारलेले आसा। हे आमकां दिसण्याक येता गिरी जंक्शनाचेर। सध्या तुम्ही पाहू शकता म्हापसा पुलीस येऊन तो आता फ्लॅग जो पोस्टर मारलेले ते आता सध्या ते काढून ते घेऊन गेल्ले आसा।
सध्या म्हापसा पुलीस येयल्या आणि जो पाकिस्तानाचो जो फ्लॅग मारला रस्त्याचेर तो आता सध्या त्यांच्यानी चल हे ते दिसा एक 8 दिसां पयलीं आमच्या काश्मीर पहलगाम हांगा आमच्या भारत देशाचे काश्मीर येतो ते दिसा आमचे ट्युरिस्ट जे भोंवपाक गेल्ले तांकां जाती नियाय तुमची हिंदू मुस्लीम काय करून तांकां ते दिसा जिते मारले गेले ताका लागून फाटल्या दिसांनी म्हापसा आमच्या हिंदुत्ववादी संघटनान तेजे निशेध केल्लो आनी भरघोस तेजो समाचार घेतलेलो पूण आयज आमी पळयता काणकोण सायडीक आनी आमच्या गिरवाड्या जे म्हणटा बार्देस तालुक्यात सालिगांव मतदारसंघात छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या पुतळ्या समोर 2 पाकिस्तानचे फ्लॅग जे रस्त्याचे स्टिकर हे मारलेले पूण झप करून म्हाका कोणी सांगले त्या प्रमाणे आमचे रिपोर्टर न्यूज गोवाचे एका सांगले तेणी म्हाका कळयले तूं यो म्हणून सांगलें आमी येयले हांगा झप करून हांगा येना फुडें आमी ते पळयले आनी म्हापसा पुलीस स्टेशनाक हांवें इन्फॉर्म केले तुमचो नंबर जो आसा ते लँडलायन म्हणजे इन्फॉर्म केले ते 5 मिनटां भितर हांगा पावले तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन केलें आनी ते फ्लॅग काडले आनी घेवन गेले पूण इतलें सांगपाचें आसा पाकिस्तानाक काश्मीराक फ्लॅग लावपाक तांकां छाती ना छाती ठोकपणे लावं शकना ते येतात आनी हांगा तेंचे कोण तरी समर्थक आसतले नासतले कोणी केलें हें आमकां खबर ना एक्झॅक्टली कोणी केलां हें खबर ना पूण तेंचो फ्लॅग रस्त्याचेर मारून दाखोवपाचे हेतून की आमच्या गोंयांत शांतता प्रेमी जो आमचो गोंय जें आसा गोंयांत सुद्दां ट्युरिजम येता गोंयांत ट्युरिस्ट येता पूण भंय दिसता हांगा तेंचे मनीस कोण रावता हें खबर ना पूण हांव इतलें सांगूंक करता की जे गोंयांत शांतता आसा ते पुलिसांनी आयज प्रत्येक ठिकाणी वचपाक जाय आनी असले हो जो म्हाका दिसता बॅनर टायपचो स्टिकर टायप आसलो खंय कोणी तयार केला खंयच्या हेतून इंडस्ट्रीन तयार करता स्टिकर खंय खंय तयार करता न्हू तेजेर कडक आयज गोंयच्या पुलिसांनी किंवा भायरसून कर्नाटका महाराष्ट्रा खंयचे स्टिकर तयार करता न्हू कोण तयार करता थंयसून मातशी इन्क्वायरी करपाक जाय कित्याक लागून आमचो गोवा हो शांतता प्रेमी म्हणटा तेतूंतलो एक गोवा स्टेट हेतूनसून गोवोरमेंट ऑफ गोवा कडेन मागता जे कितें हांगा प्रकार चालू आसा आनी कोण उलयता पाकिस्तानाचेर आनी हेजेर मागीर तेतून झगडी जावपाची शक्यता आसा आनी आमी म्हणटात आमी गोंयान आमचे हिंदू भाव क्रिस्तांव भाव मुस्लीम भाव आमी गोंयांत बरे एकोपान हांगा आमी 2 जाण रावतात 3 जाण रावतात पूण अशें कितें जावंक फावना की हांगा फ्लॅग लायलो आनी झगडी केली कोणी कोणाक मारले तेन्ना पुलिसांनी हेजी दखल घेवपाक जाय आनी जे कोण करता न्हू खंयसून येयलो हेजेर आयज कारवाय करपाक जाय. नमस्कार, परत एक लेटेस्ट अपडेट घेऊन तुमच्या समोर सद्याक हांव पावलेलो आसा. सध्या आमी पावल्या गिरी जो नामोशे जे गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल आसा आनी जो शिवाजीचो जो पुतळो आसा त्या जंक्शनाचेर सध्या आमी हांगासर पावलेले आसा. हांगासर आतां येवपाचें कारण म्हणजे आमकां एक इन्फॉर्मेशन मेवलें हांगासर की ह्या जंक्शनाचेर पाकिस्तानाचो जो फ्लॅग आसा तो स्टिकर जे आसा हे रस्त्याचेर हांगासर दसयलेले आसात अशी इन्फॉर्मेशन जेन्ना आमच्या मेरेन पावली तेन्ना आमी जेन्ना हांगासर स्वता येयले पळयले जाल्यार हांगासर पाकिस्तानाचे स्टिकर जे आसात हे मारले आसले आनी तेजेर बरयला पाकिस्तान म्हणून. आतां हो स्टिकर जो आसा हो कोणें मारलो हे अजून आमकां हेचें कारण कळोंक ना. तुमी सगळ्यांनीच पळयलें आसतलें की पहलगाम जो जम्मू काश्मीर जो आमच्या भारत देशाचे जे इंडियेचे आमचे ट्युरिस्ट थंय भोंवपा खातीर गेल्ले आनी तेंचेर अकस्मात जो अटॅक जालो तांकां सांगून की तुमी हिंदू आसात काय म्हणून अशें सांगून तेंचेर जे गोळीबार जाल्ले आसा त्याच्या उपरांत आमी पळयलां सगळे कडेन देशभर फक्त आख्या देशभरच न्हू गोंयांत सुद्दां आमी पळयलां म्हापसा ह्या वाठारांत सुद्दां पळयलां पणजे ह्या वाठारांत सुद्दां आमी पळयलेले आसात की एक बरो पिसफूल प्रोटेस्ट आनी एक जे कोण ह्या एटॅकान जे मरण पावले त्यांच्या खातीर एक श्रद्धांजली दिल्ली गेली. त्याच्या उपरांत आमी पळयलां की आयज जळीमळी काणकोणाय पळयलां आनी तेच्या उपरांत आमी हांगासरूय पळयलां की पाकिस्तानाचे जे फ्लॅगाचे जे स्टिकर आसात पळय ते रस्त्याचेर मारले गेले. आतां हे स्टिकर कोणें मारले गेले, कित्या खातीर मारले गेले, केन्ना मारले, तेच्या फाटल्यान कारण कितें ते स्टिकर मारपाचें हे अजून आमकां कांयच कळोंक ना. पूण जेन्ना आमी हांगासर पावले वा हांगासर जे सोशल वर्कर जे आसात संजय बर्डे ते हांगासर पावले तेच्या उपरांत म्हापसा पुलिशेक हेचेर कॉन्टॅक्ट केलो. म्हापसा पुलिशेक जेन्ना कळयलें म्हापसा पुलिसांचो जो स्टाफ आसा हो हांगासर घटनास्थळी पावलो. तेंच्यांनी आपल्या तरेन पळयलें इन्वेस्टिगेशन सद्या केल्ली आसा आनी तेंच्यांनी स्वता ते
स्टिकर पोस्टर जे आसा एक पुलिसांनी काडून ते आतां सध्या व्हेल्ले आसा. आतां हेचेर थरो इन्क्वायरी आतां करतले की हो स्टिकर कोण मारला ते कोणें मारल्या, तेजें फाटलें कारण कितें. कित्याक जळी म्हळ्यार आमी पळयलां जेन्ना हांगासर रस्त्याचेर स्टिकर मारल्यात तेन्ना सगळो जो लोक आसा हो त्या फ्लॅगाकूच पळयतालो. म्हणजे एके तरेचें प्रमोशन काय कितें हे कारण कळना. म्हणजे कित्या खातीर पोस्टर मारला ते फाटलें कारण, तेजो फाटलो हेतू कितें आसा काय हे आमकां कांयच खबर ना. आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया म्हापसा रावपी जे सोशल वर्कर जे आसा संजय बर्डे यांच्या कडेन की एक्झॅक्ट हेचें फाटलें कारण कितें आसतलें. अशीच अपडेट तुमकां आमी जे गिरी जंक्शनाचेर जे पाकिस्तानाचे जे फ्लॅग मारले गेले तेच्या बद्दल जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन जी आसा आमी सदांच तुमच्या मेरेन पावयत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान.